भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. उद्धार सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक जिवीत दिवचे उद्धार, आमकां आदार दिवचे देवाचे उद्धार, आमकां बळ दिवचे देवाचे उद्धार, आमकां सकत लाभोवचे देवाचे उद्धार, आज आमकां धैर्य दिवचे देवाचे उद्धार, एंग्जायटी थावन भायर काडचे देवाचे उद्धार, आमचे फुडार चलोवन व्हरचे देवाचे उद्धार आज आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. आज इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:30-21 आमकां अशें म्हणटा की जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक वेताना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. जावं तूं उजव्याक वेताना, जावं तूं दाव्याक वेताना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट तिचे चलोवन वच. हीच ती वाट. जेजू म्हणटा हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत. हीच ती वाट देवाच्या उतराची. ती सकत जण एकल्यांक प्राप्त जावं दी. म्हज्या मोगाची एक उतार ती उसारता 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 आसतना महान अवघडातावन त्या सोम्यान तुमकां सुटका लाभयला. ही उतरां तुमी बळवून चल्ल्या वेळा जांफ्रो वेता आसतना इमिग्रेशन मेळ्ळ्यारी थंय देवान तुमकां निवारला. जांफ्रो तुमच्या हातांत विजानांतल्या वेळा जांफ्रो देवाचे उतार तुमच्या मोतींत नियाळ करून वेता आसतना खंय एक्सिडेंट जावचे नासले, खंय कश्टाक वळख जावचे नासल्या, खंय अस्कत खंय असमत सांपडचे नासल्या वेळार देवान तुमकां राखून गेला. ते उद्धार या सकाळीच्या वेळा आमी जण एकले सांगात म्हणून उसारतना कित्याक म्हज्या मोगाच्या किर्तनांत आमकां किर्तन 121:2 हे बाहेर तुमकां आसा आनी वाचते आसात तुमी आनी म्हणटा की उतार कित्याक म्हणल्यार देवातावन मात्र मनशा कुळाक आदार येता. देवाच्या उतरान मात्र म्हाका आनी तुका जिवीत लाभता. देवाच्या उतरान मात्र म्हजी आनी तुजी भिरांत गांवची न्ही हस्कत काय देदोसपर पयस वता. तुवें हाता घालचें काम आज सोम्याचें तें समर्पीत करया. तुवें वेची भायर वेची वाट, तुवें भितर वेची वाट, दोसो देव तुका राखून दी आनी सांबाळून दी.
तुवें जोडले जोडीचेर ह्या म्हयन्यात देव तुका आशीर्वादीत करूं दी. मारेकार पिडा तुज्या तंबसर शियान जावचे खातीर जकार्या 2:9 उतार आमकां अशें म्हणटा, आमचो देव उज्याचो पागोर जावन आमच्या भोंवतणी रावता. आमचो देव विस्वासी, आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो, आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो. आमच्या देवाच्या हाताच्या तळटाचेर म्हजें आनी तुजें नांव ताणें कांतयलां. तर म्हज्या मोगाचेनो घेवया उतार ह्या सकाळीच्या वेळा की इजाया प्रवादी पुस्तकां 28:18 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. पण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. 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 तुमची काकूळट करूंक तो उठता. तुमची काकूळट करूंक तो उठता. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. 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 कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. खरो सियोनाचे परजे. खरें सियोनाचे परजे. तूं जेरुसलेम वस्ती करतले. तूं जेरुसलेमान वस्ती करतले. आनी तूं आनीकी रडची नाय. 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 तूं उलो मारतना. तूं उलो मारतना. तो तुजी दया करतलो. तो तुजी दया करतलो. तूं उलो मारतना. तूं उलो मारतना. ह्या सकाळीच्या वेळा जांफरो तुका आज कामाक वचूं नाका. सुडसुडाय ना. आळसाय जाल्यार बरी आसा. खंयचे पिडेन सांपडलें. तुज्या भुरग्यांची एग्जाम. जांफरो खंयचे बिझनेस हात घालून वेताय. आज जांफरो तूं काम करून वेता आसतना हे कावचिनी भिरांत तुका आसा. जांफरो खंयची एंग्जायटी तुज्या जिवितान काम करता. जांफरो हे उतार आज आमी उसारता आसतना तसो जेजू आज आमकां सुटसुडीत करूं दी. सगळ्या भिरांत येता कावचिनी येता हसकत कायता अडकळता. जांफरो खंयचे मेडिकल टेस्ट आसा. जांफरो खंयचो रिपोर्ट आज तुजो येवचेर आसा. जांफरो म्हज्या आज इंटरव्यू आसा. जांफरो आज नव्या कामाक तूं वचून आसाय. आज तूं पैंट करचेर आसाय खंयच्या सुवातेर. सगळ्या सकाळीच्या वेळा आमच्या सुमेच्या ते समर्पीत करया. आनी प्रत्येक तरां विशेष रितीन आज ह्या सकाळीच्या वेळा तुज्या भुरग्यांक त्या जेजूच्या हातान दी. कित्याक तुज्या भुरग्यांक राखून व्हरचें ताणें. तुज्या भुरग्यांक सांबाळून व्हरचें ताणें. तुज्या भुरग्याचो फुडार ताच्या हातांत आसा. तुज्या भुरग्यांची वाट तो उक्ते करता. खंयचेय सांकळें, खंयचे समस्येन, खंयच्या अवघडान, खंयच्या अडकळेक सांपडनाशे आमचो मोगाळ देव, आमचो विस्वासी देव, आमकां राखून व्हरचो देव, आमकां सांबाळून व्हरचो देव, आमच्या हाताक धरून चलोवचो देव आज प्रत्येक तरां आयचो दीस आमकां आशिर्वादीत कर. सगळ्या आमच्या कुटुंबाक तो राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. खंयची वायट सकत आमच्या घरा भितर या नाशे. प्रत्येक तरां देवाचे उतार म्हणटागी आज जकार्या 2:9 हांव तुजो देव तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावता. जफानिया 3:17 हांव तुजो देव तुमच्या मोद्या आसा. आज भिरांत तुमच्या जिवितान आसा. आयचो दीस कसो काडचो, कितें करचें देव आयचो दीस चलोवन व्हरता. मनशांच्यान या उतराच्या कोणाच्यान आयचो दीस चलोवन व्हरूंक जायना. देवाचे क्रियात्मक उतार स्वयं देवस सर्ग आनी संवसार असतो देव म्हणटा की आज हांव तुज्या मुखल्यान वेता. उदक तुका बुडोवंक शकचेना, उसो तुका लसूंक शकचो ना. तसलो देव हांव तुजो जावन आसा. तुज्या मुखल्यान वेता आसतना खंयची देवसराची, काळोखाची, अंधकाराची वायट सकत तुज्या जिवितान काम करूंक शकचें ना. कित्याक तुका राखोवंक हांव स्वयं तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर सगळ्या आमच्या आयच्यो गरजो समर्पीत कर. त्या सुम्या उलोमान म्हणया तू उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुजी दया तुजो करतलो. ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुजो ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुजो ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुजो ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. कित्याक तुजो ताळो आयकल्ल्या वेळार तो तुका जाप दिता. कित्याक म्हणल्यार तुज्या मोगाचेनो आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कांतयल्लीं आसात. हर एकल्याच्या विशयान ताका कळीत आसा. हर एकल्याच्या विशयान ताका कळीत आसा.
त्या खातीर तुजो ताळो आज जॉन्सन तुजो ताळो तुज्या सोम्याक कळीत आसा. रॉडनी तुजो ताळो तुज्या सोम्याक कळीत आसा. तूं उलो मारता आसतना ओ रॉडनीचो ताळो. आज जेनिफर तूं उलो मारता आसतना क्विकली सोमी म्हणटा ओ जेनिफराचो ताळो. आज उतार म्हणटा कित्याक तो सोमी तुजो तुज्या नांवान तुका वळखता. तुज्या नांवान तुका वळखता. परतून म्हणटा तुमच्या नांवान तो जेजू तुमकां वळखता. त्या खातीर आयसो दीस खंयचो डिफिकल्टी जावं दी, खंयचे कश्टाचो या कितेंय तुज्या जिवितांत येवं दी, तुजो सोमी तुज्या मोद्या आसा. तुजो सडवंदा तुज्या मोद्या आसा. तुजो रसना तुज्या मोद्या आसा. तुजो सांबाळणार तुज्या सांगात आसा. परतून म्हणया आमी प्रत्येक तरां तूं उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुझी दया तूं करतलो. उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुझी दया तूं करतलो. उलो मारतना तो तुजी दया करतलो. तू उलो मारतना तो तुझी दया तुजो करतलो. ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुझो ताळो ऐकतस तो तुका जाप दितलो. तुजो ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुझो ताळो ऐकतस तो तुका जाप तुजो दितलो. ताळो आयकतस तो तुका जाप दितलो. तुझो ताळो ऐकतस तो तुका जाप दितलो. जावं तूं उजव्यान वताना, जावं तू उजव्यान जावं तूं वताना, दाव्यान वताना, जावं तू दाव्यान तुज्या वताना, फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. तुझ्या फाटल्यान तुझे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, हीच ती वाट. तिचेर चलोन वच. तिचेर चलून तिचेर वच. चलोन वच. तिचेर चलून तिचेर वच. चलोन वच. तिचेर चलून सोम्या वच. जेजू सोम्या वाट जेजू तूं जावन आसाय. वाट तू जावन आसाय. सत तूं जावन आसाय. सत तू जावन शिवी आसाय. तूं जावन आसाय. जिवी तू जावन आसाय. आदार तूं जावन आसाय. आधार तू जावन आसाय. आयसो दीस आयचो दीस तुझे नदर लावन तुझे नजर तुझेर लावून, पात येवन तुझेर हो पातळीवर, दीस हांव आराम करता. हो दीस हांव आराम सोम्या करता. जेजू सोम्या जेजू तुवें म्हाका राखोन व्हरीचें. तुवें म्हाका राखून तुवें म्हाका दवरलें. सांबाळून व्हरीचें. तुवें म्हाका सांबाळून सगळ्या दवरलें. वायटांत हांवन सगळ्या तुवें वायटांत म्हाका हांव सोडायचें. तुवें म्हाका सोम्या सोडयलें. जेजू सोम्या जेजू तुझे भाग्यवंत रगत तुझे भाग्यवंत रगत म्हजेर म्हजेर, म्हज्या आत्म्याचेर म्हज्या आत्म्याचेर, म्हज्या चिन्नाचेर म्हज्या चिन्नाचेर, म्हज्या कुडीचेर म्हज्या कुडीचेर, म्हज्या कुडीच्या सर विश्वाचेर म्हज्या कुडीच्या सर म्हज्या विश्वाचेर, बिझनेसाचेर म्हज्या बिझनेसाचेर, हांवें हाता गेल्ल्या कामाचेर हांवें हातां गेल्ल्या कामाचेर, म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या फुडाराचेर, आमच्या बिझनेसा वावर करतल्या वावरड्यांचेर आमच्या बिझनेसांत वावर करतल्या चड वावरांचेर एकल्याचेर तुझे अमोलीक रगत वळोन येवं दे. जण एकल्याचेर तुझे अमोलीक रगत जेजूच्या अमोलीक रक्ताची सगत जेजूच्या अमोलीक रक्ताची जेजूच्या सकत, भाग्यवंत रक्ताची सगत जेजूच्या भाग्यवंत रक्ताची आज सकत आमकां सुटका जोड येवं दे. आज आमकां सुटका जोड जेजू दे. नासरताच्या नांवान जेजू नासरताच्या आमचो नांवान दीस आशीर्वादी जाल्लो जावं दे. आमचो दीस आशीर्वादी जाल्लो जेजू जावं दे. सर्वंतराच्या नांवान जेजू सर्वंतराच्या नावान आयचो दीस बेसवानी भरलेलो जावं दे. आयचो दीस बेजबानी भरलेलो जावं सगळ्या दे. वायटांत हांवन सगळ्या वायटांत सगळ्या हांव, अनवरात हांवन सगळ्या अनवरात सगळ्या हांव, पिड्यांत हांवन सगळ्या पिढेत हांव, सगळ्या कावचिणेंत हांवन सगळ्या गांवचणीत हांव, सगळ्या अस्कतकायत हांवन सगळ्या हस्तगत तो हांव. जेजू म्हाका आनी तुका राखून व्हरूं दे. तो जेजू म्हाका आनी तुका राखून व्हरूं दे. बापा तुका वर्ग दिता. बापा तुका वर्ग जेजू दिता. तुका वर्ग दिता. जेजू तुका वर्ग दिता. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्घ दिता. पवित्र आत्म्या हांव तुका अर्घ दिता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान सकाळच्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमी ध्यान दिवन भोव आपुरबायेन देवाचें उतर तुमी उसारला. ते उतर तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयता. मात्र न्ही ते उतर तुमकां आदार दिता. जेजूचें अमोलीक संरक्षण तुम्ही मागून घेतला. त्या खातीर हर एक दीस सकाळी उठला तर साम 121 बरें करून वाचा. म्हणजे वाचता वाचता आसतना पळय तुमचे भितर उल्हास शांती समाधान उठलाक्षे बेड्डा. साम 120 बाहेट करून दवरा. साम 130 बाहेट करून दवरा. केदारी येताना येताना उतार उसारा उतार उतार तुमकां सुटका दिता. म्हणजे मनशाची उतरां सकत ना, देवाची उतरां सकत आसा. म्हणजे मोगाचे न्हू ते उतार वाचता आसतना आमकां पिडेंत हांव वायटांत हांव अनवरात हांव विघ्नात हांव त्या देवान आमकां राखून व्हेला. आज मातये प्रमाणे शुभवार्ता 22:16 ओळ 13-19 मनशां एकडे वाचचे आमी. उपरांत सेजरिया फिलिपी नावाच्या प्रांतात येऊन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारले, मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? मनशा पुताक कोण म्हूण लोक म्हणटात?
ताणी जाप दिली. ताणी जाप दिली. थोडे तो स्नान देतर जुवा थोडे स्नान म्हणतात. देतर जुवा म्हणतात. हेर थोडे तो एलिया म्हणतात. एलिया म्हणतात. आणि हेर तो यिर्मया वा यिर्मया प्रवादी म्हणतात. तवळ जेजू तांका तवळ विचारे. जेजू तांका परत्यान विचारता की पण तुम्ही लोक कितें म्हण तुम्ही कितें म्हणतात. हांव कोण म्हण म्हणतात. हांव कोण म्हण तुम्ही कितें म्हणतात. तुम्ही म्हज्या सांगात आसतात, केल्यात, जेवल्यात, अजापा पळयल्यात, अद्भुतां पळयल्यात, सगळे कितें केलां सगळे तुम्ही पळयलात. तुम्ही कितें म्हणटात. तुम्ही कितें म्हणटात. तुम्ही कितें म्हणटात. आता पेद्रू कितें म्हणटा पळय. सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें. सिमोन पेद्रू सडनली जाप दिवन अशें म्हणलें की तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तू क्रिस्त. तू मागलेलो. तू क्रिस्त आमच्या सडवणे खातीर आयिल्लो. सगळ्या मनशां कोणाची पातकां तुजेर घेवन आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो. एकलो तूं आसाय क्रिस्त. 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 त्याच भावार्थान न्हय की पेद्रू एनायाक म्हणटा की एनाया 8 वर्सां जावन हांतुळणार तूं आसाय. तुजी कात मांद्रेक लागला. आज जेजू तुका बरो करता. जेजू तुका बरो करता. मोगाचें न्हू. जेजू म्हणलें नांव एक सुटकेचें. जेजू म्हणलें नांव एक बेसांवाचें. जेजू म्हणलें नांव से कुरपेचें. जेजूस म्हणल्या नांवान आमची सगळी सांकळो तुटोन पडटा. कित्याक इसाइया प्रवादी पुस्तकांत 53 वळ 4 आनी 5 म्हणटा की आमचे सगळे उणेपण ताणें ताचेर घेतलां आनी म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यान ताणें सोडयला. आमचो फुडार ताच्या हातांत आसा. त्या खातीर सिमोन पेद्रू त्या दीस म्हणटा की प्रत्येक तरां तूं जिव्या देवाचो पूत. तूं जिव्या देवाचो पूत. सांत पावल रोमाकाराच्या पत्रांत 10:9 एगडी वाचचे आमी. रोमन चॅप्टर 10:9 एगडी वाचचे आमी. जेजूस सोमी म्हणून. जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तू परगट उसारशी. प्रत्येक तरां पेद्रू परगट उसारी लागलो. कोणाक? एनाया मुखार 8 वर्सां पिडेन तूं कश्टांत आसाय. आज एनाया जेजू तुका बरें करता आसा. परतून पेद्रू परगट उसारी करता. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जिव्या देवाचो. पेद्रू इल्लोसो हल्लो जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू. पेद्रूच्या भितर गूढ जेजूच्या मोगाचो अनुभव आसलो. मोगाचें न्हू. हे संवसार जिवचे आमी जण एकलीं हर एक दिसा जेजूक म्हजो स्वंत सोमी आनी सडवणदार म्हणून हांवें स्विकार करचें. ओन्ली गरजेक न्हय म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एका वेळा सोम्या तूंच म्हजो सडवणदार. उसारणी उसारणी उसारणी. जायते पडून विचारता लास्ट तूं एकदम पिडेन आसले आतां कसो एकदम बरो जालें. वय हांव कंटिन्यू मागणें करता. हांव कंटिन्यू मिसां वेता. हांव कंटिन्यू आराधना भाग घेता. त्या खातीर जेजून म्हाका बरें केलां. परगट उसारणी करया. कित्याक आनकी कितलें सुद्दां शुभ वर्ता परगटणी जावना. कितलें सुद्दां लोकां जेजू कोण म्हण कळीत ना. आनकी कितली अक्रिस्तांव जावं विंगड विंगड पंगडाची आसा. आनकी कितलो जेजूच्या विशयान कळीत ना. ताणें आमचे सगळे उणेपण आज ताचेर घेतला म्हणून कितले लोकांक कळीत ना. ताणें सगळे आमचे कश्ट ताणें ताचेर घेतला म्हणून कितल्या लोकांक कळीत ना. हो बरो संदेश म्हज्या कितल्या लोकांक कळीत ना. ते परगट उसारणी आमी करया. आमच्या जिवितांत जायते समस्या आसता. जावं फुरो कोणेय आमकां आज जावं फुरो हे मागण्याची वळख दिली. जावं फुरो तूं सदां मिसा वेते आसाय. मिसाच्या बलिदानां तुजें काळीज जेजूच्या मोगान लासता. जावं फुरो परगट उसारणी कर. हांवें सदां मिसाच्या बलिदानां भाग गेल्ल्या द्वारी येवकरिस्तांतले जेजू घेतिल्ल्या द्वारी आज संपूर्ण म्हाका सुटका मेळ्ळा आनी हांव बरो जाला. एक परगट उसारणी करूचीच आमी. कित्याक रोमाकाराच्या पत्रांत 10:9 परतून वाचचे आमी. जेजूचो सोमी म्हणून प्रत्येक तरां पळय वाचचे आमी. जेजू सोमी म्हणून तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो. तुज्या वंटान तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुज्या काळजांत सत मानशी तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाला. तुज्या काळजांत तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. तुका सडवण मेळटली. हर एक कडी सडवण आमकां उसारण्या द्वारी मेळटा. सडवण उसारण्या द्वारी मेळटा. पेद्रू म्हणा लागलो की एनैया 8 वर्सां तूं कश्ट ते आसाय. तुजे सामडे मांद्रेक लागला. जेजू
उचाळणी, जेजू उचाळणी, जेजू उचाळणी, तुका आज बरो करता. तक्षण यानं या बरो जालोच नाहीये तर म्हज्या मोगाच्या दीस उचाळणी कित्याक हर एक दीस करूंक जाय. आमी आज प्रत्येक तुझ्या कुटुंबान कष्ट जावं फुडें उचाळणी कर. जेजूस आमच्या कुटुंबात सोडयता. आज जावं फुडें तुज्या हातान पयशे उरना, जेजूस म्हाका उदरगती पावयता. आज जावं फुडें तुझे जाय दुबाव चिंता जायते कष्ट येयले तुज्या जिवितांत, आज जेजूस सगळं वाईट तर म्हाका निवारता. उचाळणी कर, उचाळणी कर. प्रत्येक परतून म्हणटा देवाचे उतर आमकां म्हणटा की जॉन चॅप्टर 6 वर्स 68 to 69 जुवा प्रमाणे शिकवारता अविश्वासो वर्स 60 आणि 8 जावन 69 इकडे वाचचे आमी. सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली. सोम्या आमी कोणा सरशीन वचू, कोणा सरशीन वचू. तुझे लागी आसा तुझ्या लागी आसा उतरा, सासनिक तुझ्या लागी आसा उतरा, सासनिक जिविताची, तुझ्या लागी आसा उतरा, सासनिक जिविताची, सासनिक जिविताची. कोणा सरशीन वचू, कोणा सरशीन गेल्यार तुझ्या भितर ते दैवी सकत अनुभव करूंक जायना. तुझ्या तो ती दैवी सकत वाढून येता, तुझ्या तो दैवी पदवी वाढून येता. तुझ्या उतरां सकत आसा, तुझे उतर उसत आसतना, तुझे उतर आयकत आसतना मोती कितें इरार आसा नेगेटिव्ह आसा ते सगळें सोंड वेता, सोंड वेता. म्हज्या मोगाचेर त्या उतराची सकाळी स्तुती करता आसतना, ते उतार तुम्ही ऐकत असताना, ते उतार परतून उसारता असताना आजच तुमकां कितेंय भावना ते जेजून आपडला आणि बऱ्यापण लाभयला. मात्र नाही की म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां देवाचे उतार परतून म्हणटा की धर्मचक्र कृत्यांत 4 वर्ल्ड 12 आमकां अशें म्हणटा. Acts of Apostles chapter 4 verse 12 आमकां अशें म्हणटा की कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले, आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाम, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाम, कित्याक आमकां बरें करूंक शकता तसले दुसरे नाम, कित्याक आमकां गोड करूंक शकता तसले दुसरे नाम, आमकां वाट दाखोवंक शकता तसले दुसरे नाम, दुसरे नांवस आख्या संवसारान देवान मनशाक दिले. संवसारान देवान मनशाक दिवंक ना. एक म्हज्या मोगाचेर नांव दिला, ते जेजू, ते जेजू, ते जेजू. ह्या काल्वारीत उमकळ्ळो तो जेजू आज म्हाका आनी तुका सोडोवंक ह्या संवसारांत तो आयिल्लो. त्याच नांवाद्वारी बाचावी, त्याच नांवाद्वारी सुटका, त्याच नांवाद्वारी सडवण, त्याच नांवाद्वारी बाचावी. म्हज्या मोगाचेर एक नांव, एक नांव, एक नांव. त्या नांवाक आज आमी उचारला तेच नांव म्हज्या मोगाचेर. परतून देवाचें तर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49 नाथानियल म्हणटा की प्रत्येक नाथानियल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. नाथानियलाची उसारणी पळया, सिमोन पेद्रूची उसारणी पळया, सांत पावलाची उसारणी पळया. हांगा नाथानियल म्हणटा की बापूरबेन नाथानियलान ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री कित्याक म्हज्या विशयी तूं कळ्ळे, म्हज्या विशयी तूं कळीत जालें, तूं देवाचो पूत जावन आसाय. परतून म्हणटा पळया Acts of Apostles chapter 2 verse 21 उतार देवाचें म्हणटा तेदवा सोमेच्यान उलो मारतले हर एकल्या सडवण लाभताली. हर एक दीस आमचे जिबे जेजू म्हज्या सडवण दारा म्हाका तूं राखून व्हर, जेजू म्हज्या सडवण दारा म्हाका सुटका लाभय, जेजू म्हज्या सडवण दारा हांवें चलोंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, जेजू म्हज्या सडवण दारा ह्या कामाक हांव ट्राय करता आसा त्या कामाक उशेद की या ना तुवें म्हाका कळीत करूंक जाय. जेजू म्हज्या सडवण दारा ह्या कंट्रेक हांवें एप्लाय करून आसा, ह्या कंट्रेक वेचय गी या नाका गी तुवें म्हाका कळीत करीची. पळय परतून उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 20 वर्स 28 थॉमस म्हणटा की जेन्ना दुबाव आसल्या थॉमसा मुखार जेजू दिश्टीक पडोन म्हणटा की थॉमसा हाड तुजो हात घाल म्हज्या कडवळांत, हाड तुजें बोट आनी घाल म्हज्या हाताच्या त्या खिळ्याच्या घाय जाल्ल्या त्या जाग्यार. कित्याक म्हळ्यार कित्याक तुजो दुबाव आज पयस जावं दी. थॉमस भोव आपुरबेन अशें उसारणी करतकीर तवळ थॉमसान म्हणलें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. बघायचें आपुरबेन ल्हानसो व्हिडिओ तुमी पळोवन आनी व्हिडिओन कशें जेजू सवाल घालता आनी कशें सिमोन पेद्रू त्या सवालाक आपुरबायची जाप दिता. एक कडी पळया आनी आमचो भावार्थ
आज आणि वाढायची आणि आम्ही म्हणून साय म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरा आज पेद्रून सांगल्या बरीच आम्ही म्हणून सोम्या आम्ही कोणा सरशीन वचू तुझे आसा उतरा ती सासणी जिविताची इकडे व्हिडिओ पळवूया. Who do people say the Son of Man is? Some say you are Elijah, the one who preaches repentance. Others say Jeremiah, because he was rejected by the leaders of his time. And still others say one of the prophets, those that spoke on God's behalf. Okay, what are we gonna have to do, huh? Cast lots? Nathaniel, this is your moment. Be yourself. Some say John the Baptizer. Which obviously isn't true. Okay. Well, that's everyone else. But who do you say that I am? You are the Christ, the Son of the living God. But we worship a living God, and you are his son. Blessed are you, Simon, son of Jonah. For flesh and blood has not revealed this to you, but my Father in heaven. All your life, you've been called Simon, one who hears. But today, I call you Peter, rock. जाणेकले मुच्या मोगाचनो एकडी आमचे दोळे दापया या सकाळीच्या माग्य आम्ही देवाची तो जिबे आणि क्रियात्मक रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 सगळे मुच्या पडला उसारा जेजूस सोमी म्हणून तुझ्या वंटान तू फरगट उसारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुझ्या काळजांत तू सत मानशी जाल्यार तुझ्या काळजांतून सत मानशी तुका सडवण मेळटली सोम्या जेजू म्हज्या काळजांत हांव तुका सत म्हणटा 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 म्हज्या काळजांत हांव तुका सत आज म्हाका सुटका लाभय आज म्हाका म्हज्या भुरग्यांक सुटका लाभय म्हज्या भुरग्यांक वायटातोर मेकळे कर तुझ्या कृपेन भर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर आज आम्ही भायर वेता आसतना आज आम्ही भितर येता आसतना जेजू तुवें आमकां राखून व्हरीचे वायटांतल्यान तुवें आमकां निवारीचे सगळे सांकलेंतान तुवें आमकां सोडयचे आमच्या भुरग्याक तुवेंच वाट दाखयचे आमचो फुडार तुवें बांदून हाडीचे आमी हाता गेल्ली कामां तुवें पोंता पावयचे तुजी काकळूत आमचेर दाखय सोम्या जेजू तुजी काकळूत आमचेर दाखय सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या वाकणी तुका सोम्या जाणेकल्या गायनान भाग घेऊन त्या सोम्याक आम्ही अर्घा दिवया आणि आराधन करूया ताचे उतारस जिबे ताचे उतरान सकत आसा आज कोण आयसीयूंत आसा कोण व्हेंटिलेटर आसा कोण मरणाच्या तणीर आसा लास्ट स्टेजीर आसा पिडेन वळवळटात जाणेकल्या समर्पित करून आम्ही सांगातळ म्हणया वेळार त्या उतरान जेजू आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभय तुझी सकत आज आमच्या मळार उदय जेजू तुझी कृपा तुझी पदवी जीवित
सुफोल करता. परत म्हणे उतार तुझे सुमिया. उतर तुझे सुमिया. जीवित वाढायता. उतर तुझे सुनिया. जीवित सुफोल करता. दैविक तुझे उतार सुमिया. दैविक तुझे उतार. हरी एक दिवसा वत्रेगा नाही करता त्या उतरान आज आमकां सोडय. आमची वाट टुकते कर. सगळ्या सांगता बंदड बंद करीता आमकां सुटका आनी सोडवण लाभय. सगळ्या उण्या पडत आमकां सोडय सुमिया जेजू. दैविक तुझे उतार सुमिया. दैविक तुझे उतार. सुमिया उतरान आज सकल फळ कृपा आधार दी. आधार दी. तुझे उतार. सदा पाळता. बघाचनो देवाचे उतार आम्ही ऐकायला उसारल्या आणि मागला. तो जेजू आज राखून सांभाळ उरतलो. आज वेळ असते वेळा कीर्तन 20:1 ओळ 1:6 असा. साम चॅप्टर 1:1-6 वापरून वाचा आणि माग्या म्हज्या मोगाच्या ह्या ब्रेसरा विशेष डेलिव्हरन्स सुटके खातीर मागणें जावन आसा. सांजे 7 वरां तावन सवयन हांव आनी फादर सबेस्टीन आसतले आनी ते लोणीकन विशेष रितीन मागतले. आमी ह्या जाग मागतले. तशेंच आनी डेलिव्हरन्स मागणें आमी कंडक्ट करतले. हांव तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी अनावन्स केल्ल्या प्रमाणे 28 फेब्रुवारी मार्च 1 आनी 2 तारखेर ह्या रेसिडेन्स रिट्रीट भाग घेया. डेलिव्हरन्स सुटके खातीर विशेष ती माग्या अनाउन्समेंट आतां आमी करतले. खंय खंय आमचे रिती रियो आसा त्या रिती खातीर मागूंक जाय. आनी लागशिल्ले सगळे तुमी येया. कित्याक ह्या ऑनलायन मागणें आयकतात आमी सांगाता मेळून. कितले व्युवर्स आसा खंय खंय मागणें आयकतात तुमी सगळीं सांगाता मेळया. आमी आलांकार आसा पेरमानूर आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या अनाउन्समेंट आयकतल्यात आनी त्या मेळया आनी माग्या सोमेची वर्ती सकत आमी जाणीक अनुभव करया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड मोगाचेनो. आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. आमची वस्ती रितीर फेब्रुवारी 28, मार्च 1 आनी मार्चच्या 2 तारखेर आसतली. ध्यानाश्रम कार्मेलाइट रिट्रीट सेंटर हांगासर ही वस्ती रितीर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश इतर याजक आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. ह्या व्हडा संख्यान करिज्माक आत्मीक तयाराई जावन ह्या रितीरेन भाग घेवया आनी सोम्या जेजूची विशेष आशिर्वादां जण घेवया. तशेंच मोगाचेनो मार्चच्या 4, 5 आनी 6 तारखेर आ लेडी ऑफ होली रोझरी चर्च आलंगार मूडबिद्री ह्या सुवातेर 3 दिसांची प्राचीत काळाची विशेष रितीर मांडून हाडल्या. ही रितीर सांजेच्या वेळा आसतली. ब्रदर प्रकाश अँड टीम फादर सिरिल लोबो ह्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्यान भाग घेवया आनी सोम्या जेजूची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशेंच सेंट सेबॅस्टियन्स चर्च पेरमानूर ह्या सुवातेर कारिज्माची विशेष रितीर मांडून हाडल्या. ब्रदर प्रकाश फादर बासिल वास आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम त्या सुवातेर हजर आसतले. व्हडा संख्यान भाग घेवन ह्या सांजेच्या रितीरेन सोम्या जेजूची विशेष आशिर्वादां जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव शिकपान जायते अस्कत आसली आनी ते 10थांत बरे मार्क्स घेवन पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांकां म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हण हांवें विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उसार म्हजे धुवे खातीर मागतली. देवान तिच्या जिवितांत आशिर्वाद घालो आनी म्हजी धूव 10थांत हांवें चिंतलेचें की चड बऱ्या मार्क्सान पास जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 49:16 पळय हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां. तुज्यो वण्टी सदांच म्हज्या दोळे मुखार आसात. एकलो भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा आमचे एक प्रॉपर्टी पेपर सांडून गेल्ले आनी त्यो प्रॉपर्टी पेपरा खातीर हांवें जायते कडेन सोदलें आनी जायते ट्राय केलेरी म्हाका ते पेपर मेळ्ळे ना. पूण ते पेपर म्हाका भोव गरजेचे जाल्ल्यान हांव जायतो निराशी जालो आनी दिदस्पर जालो. हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें
आनी तांचे लागची देवाची उतरां काण घेवन आमी कळनासतना कुटुंबा समेत मागोवंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी अजापितरान म्हणलें बरी तें सांडून गेल्लें प्रॉपर्टी पेपर आमकां परत्यान पाटी मेळ्ळें देखून धन्यदेवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां, हांव तुका सांगतां भिये नाका, हांव तुका आधार दितलो. लविना म्हणली एक भयण ताच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा सुमार 1.5 म्हयने तावन म्हाका कंटिन्युअसली ब्लिडींग जातालें जाल्ल्यान हांव चड भियेलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागणें करतलें. आनी सदांच दनपरां 3 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हाजर जावन सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं म्हाका गूण करचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी जेजून म्हाका संपूर्ण भलायकी आतां प्राप्त केला आनी म्हजें ब्लिडींग जावचें तें सगळें रावलां देखून धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 30 वर्स 17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजें घाय बरें करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो पूत घर सोडून गेल्लो, तो खंय गेल्लो म्हूण आमकां कळीत नातलें. जायते कडेन आमी सोदलें आनी जायते विचार केलेरी म्हजो पूत खंय आसा म्हणलें आमकां कळीत जावंक ना. त्या वेळार आमी मस्त भियेल्यो आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांकां आमचे प्रॉब्लेम सांगून आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती केली. तांणी आमकां देवाची उतरां दिलीं आनी तांणी दिल्लीं तीं देवाची उतरां आमी कळनासतना उत्साहान जेजू लागीं मागून आसल्यो. सकाळीं दनपरां आनी सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत हांवें कळनासतना भाग घेतलें आनी थंयसर मेळिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना उत्साहान मागतलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी थोड्याच दिसां भितर म्हजो पूत पाटी आयिल्लो देखून धन्यदेवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 27 म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली.